तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. आनी युनिक गोवा आसा आयज अवेडे पारोडा हांगा कुडचडे मडगांव मार्गा वयलो अवेडे पारोडा ह्या गांवाक जोडपी कुशावती नदी वयलो हो पूल दर वर्सा प्रमाणे ह्या वर्साकय उदकापनाक गेला. आनी तुमी पळयतात व्हिडिओन उदक कितलें भरिल्लें आसा. सगळ्याक उदकूच उदक आसा. आनी ह्या वर्साक तो पयलेच फावटी हो पूल उदका सकयल गेला. आनी दोन कडेन उदक भरिल्लें आसा. एक एडवोकेट फारिया हांच्या घरा कडेन आनी दुसरे पारोडा अवेडे जोडपी पूल जो आसा थंय उदक भरिल्लें आसा. तेका लागून ह्या रस्त्या वयली वाहतूकय विस्कळीत जाल्ली आसा. वाहनां रस्त्याक सगळ्या उदक भरल्यान ह्या मार्गार वाहनाकय खूब अडचण जाता. आनी तरी लोक कांय ठिकाणी रिस्क घेवन ह्या उदकांतल्यान टू व्हिलर, फोर व्हिलर आनी चलून येतना दिश्टे पडटात. तरी सगळ्यांनी खबरदारी घेवची, कारण उदक वाडत आसा हांगा अशें दिसता पयल्या एकूण स्थिती. तरी सगळ्यांनी खबरदारी घेवची अशें तुमकां युनिक गोवा वतीन आव्हान. तुमी पळयतात युनिक गोवा आनी सबस्क्रायब, शेअर, लायक युनिक गोवा वरची. व्हिडिओ काढ नका. व्हिडिओ पण घे. किती काढतो तू व्हिडिओ? कितें Subscribe, share, like Unique Goa, your channel.